आयकुप्यानो नमस्कार. आयज 22 मे. हो दीस आमी आंतरराष्ट्रीय जैवविविधता दीस म्हणून मनयतात. जैवविविधता म्हळ्यार एक मापदंड जंय वेगवेगळ्या तरेची झाडां, पेडां, जनावरां, पक्षी एका बरोबर रावतात. हर एक प्रकारची वनस्पती आणि पशुवर्ग या पृथ्वीवेले किंवा भुंयेवेले वातावरण बरे दवरपा खातीर आपले मोलाचें योगदान दितात, जाका लागून या पृथ्वीवेले जीवन समृद्ध जाता. ह्यो सगळ्यो प्रजाती एकमेकांच्यो मुळाव्यो गरजो पुराय करपाक मदत करतात, जाका लागून एक समृद्धशाली जैवविविधतेची निर्मिती जाता. जीवविविधता बऱ्याच प्रमाणात जमिनीवेल्या हवामानाचेर अवलंबून असता. जशे की उष्ण प्रदेशातल्या वाठारात जीवविविधता चड असता, तर ध्रुवीय भाग जाका आमी इंग्लिशीत पोल म्हणतात, तर अशा हवामानात कमी असता. पृथ्वीवेल्या सजीवांमदी आशिल्ल्या या वेगळेपणाक जैवविविधता म्हणतात, जी मनशाच्या जीवनाचा आधार जावन आसा. पूण सद्याक झपाट्यान जावपी परिसरातल्या बदला खातीर सजीव चोम्यांनी नष्ट जायत आसत. एका अंदाजानुसार पृथ्वीचेर आशिल्ल्या समस्त सजीवांपैकी 1% सजीव नष्ट जाल्ले आसात. सजीवांची पृथ्वीचेर निर्मिती जायत पासून आज पर्यंत 5 वेळा मोठ्या प्रमाणाचेर आणि खूपशा वेळा कमी प्रमाणात जीवविविधतेचो नाश जाल्लो आसा अशें दिसून येता. पर्मियन ट्रायासिक युगात म्हळ्यार 25 कोटी वर्सां पयलीं जाल्लो जीवविविधतेचो नाश हो सगळ्यात व्हडलो नाश अशें दिसता. ताजे नंतर 3 कोटी वर्सां पयलीं पृष्ठवंशी सजीवांनी परत एकदा आपलो जम बसयलो. क्रिटेशियस टर्शरी विनाश हो हालींच्या काळांतलो जीवविविधतेचो सगळ्यात व्हडलो नाश. ह्याच काळात डायनासोर नष्ट जाले. ह्या जीवविविधतेत मनीस जातीचो प्रवेश जातगर जीवविविधता आणि जनुकीय विविधता हळूहळू करून ना जायत चल्ल्या. मानवी हस्तक्षेपा खातीर अधिवास नष्ट जाल्ल्यान जीवविविधतेची नाश जायत आसा. आणि म्हणूनच आमच्या संयुक्त राष्ट्र संघान जैवविविधतेच्या या नाशाकडेन लक्ष दिवच्या खातीर इसवी सनाचे 2011 ते 2020 हे दशक जैवविविधता दशक म्हूण जाहीर केल्ले आसा. पयलीं तेंपार लोक आपल्या घराच्या पोरसांनी वेगवेगळी फळांची वा फुलांची झाडां लायताले, जाका लागून ताजेर पक्षी, फुलां, पाखरां बागडटालीं, नाचतालीं. पूण आयज सद्याची स्थिती पळयली जाल्यार सगळ्या थंय सगळ्या वाठारांनी कॉन्क्रिटीकरण वाडिल्लें आसा. ताका लागून सरभोंवतणी चड परिसरच उरिल्लो ना. आनी जो कितें थोडो परिसर दिसता थंय शोभेची गुळगुळीत झाडां दिसतात. आनी अशें जर जालें तर ह्या फुलपाखरांनी वचचे खंय असो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. फाटलीं कितलींशींच वर्सां जीवविविधता वाचोवपा खातीर बरोच यत्न चल्ला, तरी सुद्धा ताजो परिणाम तितलोसो दिसून येना. हाजे फाटलें मुळावें कारण म्हळ्यार उद्योगीक मळार कारखान्यांतल्यान जावपी प्रदूषण. ह्या प्रदूषणाक लागून बऱ्याच वनस्पतींची आणि जनावरांची प्रजाती नष्ट जायत आसात, तर कांय जाती नष्ट जावपाच्या मार्गार आसात. रस्त्यावेल्यान धांवपी गाड्यांचें प्रमाण तर इतलें वाडलां की ताका लागून जावपी प्रदूषणाक लागून मनीस जातीकय बरोच खतरो निर्माण जाल्लो आसा. हवेची शुद्धता वाचोवपा खातीर ह्या गाड्यांचेर नियंत्रण दवरप खूब गरजेचें जावन आसा. कारखान्यांतल्यान भायर सोडिल्लें दूषित उदक जनजीवन खराब करीत आसा. उदकांत रावपी जिवाक तर सामकोच धोको निर्माण जाल्लो आसा. आवाजाच्या प्रदूषणाक लागूनय जीवविविधतेक धोको निर्माण जाल्लो आसा. ताजेरय तोडगो काडप गरजेचें जावन आसा. इश्टानो, जंगलांची रानांची कत्तल ही तर खूपच वेगान जायत आसा हे आमी उक्त्या दोळ्यांनी पळयतात. जंगल तोडीन फक्त झाडांचीच संख्या कमी जायना, तर जनावरां आनी पक्षी हेर जीव हांचो आसरो लेगीत ना जायत वता, जो तांचे जीवन निर्वाहा खातीर एक प्रकारचो अडथळो जावन आसा. एखादी जात नष्ट जावप ही जरी निसर्गाची रीत आसली, तरी गेल्या कांय दशकात जाती ना जावपाच्या प्रमाणात चिंता करपासारकी वाड जाल्ली आसा. गेल्या 25 वर्षात जगातल्या विविधतेचे 15% नुकसान जाल्ले आसा.
शहरीकरणा खातीर जंगलाचें प्रमाण 50% चड नश्ट जाल्लें आसा आनी त्या खातीर मनीस आनी वन्य प्राणी हांच्या मदलो संघर्श वाडत चल्ला हें आमी पळयतात. बिबटे, रानडुक्कर, हत्ती सारकी रानटी जनावरां मनीस वस्तीत बागायतीत धुडगूस घालत आसात. जगातल्या श्रीमंत जीव विविधता आशिल्ल्या मोजक्याच प्रदेशांपैकी आमचो भारत देश एक आसा ही गोष्ट अभिमानास्पद आसा. हांगची रानां, दोंगर, दर्या, अरण्यां, दर्यावेली खारफुटीची झाडां आनी अंदमान निकोबार लक्षद्वीपा सारके द्वीपकल्पां ह्या सारक्या बऱ्याचशा परिसरा खातीर भारतान विपुल जीवसंपदा पळोवपाक मेळटा. पश्चिम घाट किंवा सह्याद्रीचे दोंगर, दर्याचे सान्निध्य, कमी चड प्रमाणात पावस, भूशास्त्रीय स्तर हांचो जंगलाचेर जाल्लो परिणाम आनी त्या खातीर निर्माण जाल्ली विविधता हाचो एकवटीत परिणाम म्हणून हांगा अधिवासाची विविधता आसा. घाट माथ्यावेली जांब्याची पठारां ही अशीच एक परिसंस्था आसा. सिरोपेजिया सारक्यो दुर्मिळ वनस्पती प्रजाती काय विशिष्ट बेब्यांच्यो प्रजननांची ठिकाणां हांगा दिसतात. पूण दुर्दैवान अशी पठारां लोह आनी बॉक्सायट सारक्या खनिज संपत्तीन भरपूर श्रीमंत आशिल्ल्यान ते खाणींची शिकार जायत आसा. आमच्या भारतांत पिकांच्यो पाळीव जनावरांच्यो हजारांनी जाती मेळटात. पूण त्यो कितें आपसुकूच किंवा अचानक तयार जावंक नात, तर वर्सान वर्सां थंयच्या थळाव्या जमातींनी आनी शेतकाऱ्यांनी थंयच्या हवामानाक अनुसरून जाती निवडून ताची प्रयत्नपूर्वक देखरेख केल्ली आसा. देखूनच हो जीव विविधतेचो फुलोरो हांगा फुलिल्लो आसा. पूण हे टिकोवन दवरपा खातीर आमकां बरेच प्रयत्न करचे पडटले. कारण आयज परिस्थिती वेगळी आसा. आयज फक्त उत्पादन वाड हे एकच ध्येय नजरेसमोर आशिल्ल्या कारणान हेर म्हत्वाच्या घटकां कडेन आमी दुर्लक्ष करीत आसात. शाश्वत विकासा कडेन पावल घालीत आसतना जीव विविधतेचें संरक्षण करप आनी ताजी काळजी घेवप खूपच गरजेचें जावन आसा. नाजाल्यार फुडाराक ताजे भयानक परिणाम आमकां भोगचे पडटले. जीव विविधतेचें खरें मोल एखाद्या प्रजातीचो थंयचो सैमत टिगोवन दवरपा खातीर कितलें योगदान आसा त्या प्रजातीक लागून हेर गोश्टीक कसो फायदो जाता ह्या बाबींचें विश्लेशण केल्यार कळटलें. झाडां, पेडां, वेलींनी समृद्ध अशीं जंगलां, रानां टिगोवन दवरलीं तर फळमाश्यो, मधमाश्यो, फुलपाखरां, पक्षी आनी हेर जनावरां तर वाडटलींच, पूण ताका लागून नाल्ल, सुपारी, आंबे, काजू अश्यो बागो कुळागरांय टिकतलीं. तशेंच अशेंय दिसून येता की परिसरांतले उंच दोंगर, ताजेर आशिल्ले पाचवेचार रान हाका लागून उदकाचे झरे, बांयो बेगीन सुकनात. ही परिस्थिती जीव संतुलन राखून दवरता. वेगवेगळे पशु पक्षी, वनस्पती एकमेकांच्यो गरजो पुराय करतात आनी एकमेकांचेर अवलंबून आसता. आतां मनशाचेच घेयात. आपल्यो मुळाव्यो गरजो भागोवपा खातीर ताका जनावरां, झाडां आनी हेर प्रजातीचो उपयोग जाता. आमची जीव विविधतेची ही संपदा ह्या भुंयेक जीवन जगपाक लायक करता. त्या खातीर सगळ्यांत पयलीं गरजेचें आसा तर ते दर एका मनशान जीव विविधतेचें मोल समजून घेवंक जाय. हर एक वनस्पती आनी जीव वातावरणांत रावपा खातीर वेगवेगळे उद्देश आसात. त्या खातीर परिसरांतली शुद्धता, नितळसाण हें पयलें मोलाचें काम आसा, जाका लागून जीव विविधतेचें संतुलन इबाडचें ना. कारण आज मनीस नवे नवे प्रयोग आनी आविश्कार करपाक इतलो गुल्ल जाल्लो आसा की ताका आपल्या भोवतानच्या परिसरांतल्या प्रदुशणाचें कांयच पडून वचूंक ना, जाका लागून फक्त मनशाचेंच नुकसाण जायत आसा. ह्या सैमान आमकां बरेंच कितें दिलां, पूण आमी सैमाक कितें दिलें? प्लास्टीक आनी कोयर तर आमी सगळ्या थंय जळामळा करून दवरला, जाका लागून आयज सगळ्या भुंयेचेर प्रदुशणाचें थैमान मांडलां. प्लास्टिकाक लागून हवामान तापलां, बरेच रोग पसरल्यात जे समस्त जीवजातीक धोकादायक आसात. आयज बरेच देशाचे सरकार लोकां मदीं जीव विविधतेचे बिगडलेल्या संतुलनाचेर जागरूकता करीत आसा आनी यत्न चल्ला की बिगडलेल्या संतुलनाचो तोल सावरून धरपाचो. जीव विविधतेची जतनाय करप ही काळाची गरज जावन आसा. देखून जीव विविधता सांबाळून दवरप
ताची जतनाय करप ही दर एक मनशाची जापसालदारकी जावन आसा की ताणें ह्या कार्यांत वांटो घेवप आनी परिसर शुद्ध दवरपा खातीर सरकाराच्या चळवळीक सहकार्य करप, आपलें मोलाचें योगदान दिवप. इश्टानो, एक जागरूक नागरीक म्हणून जापसालदारकी ओळखुया, जैव विविधता फुलोवया, जीवन मोलाचें जगोवया.